नमस्कार. आकाशवाणी पुंज प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. काँग्रेसचे खासदार शशी थरूर हांच्या फुडारपणा खाला सगळ्या पक्षांच्या शिष्टमंडळान अमेरिकेचो दौरो केलो. पुराय सिक्कीमांतल्या भुंयकांपा जाल्ल्या वाठारांतल्यान 28 जाणांक आनी 20 लश्करी जवानांक सुरक्षीतपणान काडले भायर. संरक्षण संशोधन आनी विकास संघटनेच्या वाहन संशोधन आनी विकास संस्थेन 10 भारतीय उद्देगांक 9 संरक्षण प्रणालींचे तंत्रगिन्यान केले हस्तांतरीत. अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रंप हांणी 12 देशांच्या नागरिकांक अमेरिकेत प्रवेश करपाक बंदी घालपाचो दिल्लो आदेश आयज सावन लागू जाता. आनी फ्रेंच ओपन सर्तीत स्पेनच्या कार्लोस अल्काराजान काल रातीं जाल्ल्या रोमांचक निमणे खेळांत ह्या सर्तीचें वस्तादपण जोडलें. आतां पुराय खबरो. पाकिस्तान पुरस्कृत आतंकवादा आड झुजपाचो भारताचो निर्धार मांडपा खातीर अमेरिकेचे उपराष्ट्राध्यक्ष JD व्हॅन्स आनी उपविदेश मंत्री क्रिस्टोफर लेंडो हांची सगळ्या पक्षांच्या संसदीय शिष्टमंडळान भेट घेतली. ह्या शिष्टमंडळाचो अमेरिकेचो दौरो काल सोंपलो. भोवराष्ट्रीय दौऱ्याच्या निमण्या पावण्यात काँग्रेसचे खासदार शशी थरूर हांच्या फुडारपणा खालच्या शिष्टमंडळान 22 एप्रिलांत जाल्ल्या पहलगाम आतंकवादी हल्ल्याच्या फाटभुंयेर भारतान सुरू केल्ल्या ऑपरेशन सिंदूर विशीं मुखेल खबराकारांक म्हायती दिली. आंतरराष्ट्रीय समुदाया मेरेन पावपा खातीर आनी आतंकवादा आड पाकिस्तानचे आशिल्ले संबंद उजवाडपा खातीर भारतान 33 देशांच्या राजधानीक भेट दिवपा खातीर 7 भोवपक्षीय शिष्टमंडळां कडेन जापसालदारकी दिल्ली. हे शिष्टमंडळ 3 जूनाक अमेरिकेच्या राजधानीत आयिल्ले आनी 3 दिसांत कॅपिटल हिल तशेंच वॉशिंग्टनांत खुबश्यो बसका घेतल्यो. ह्या बसकांनी शीमपलतडच्या आतंकवादा विशीं भारताच्यो भुमिका हे विशीं शिष्टमंडळान अमेरिकेचे सरकारी अधिकारी तशेंच कायदेकर्त्यांक म्हायती दिली. उपराष्ट्राध्यक्ष व्हॅन्स आनी लेंडो हांचे व्यतिरिक्त भारतीय शिष्टमंडळान हाऊस फॉरेन अफेअर्स कमिटीचे मुखेली, इंडिया कॉकसचे मुखेली आनी सिनेट फॉरेन रिलेशन्स कमिटीच्या फुडाऱ्यांची भेट घेतली. 24 मेक भारतांतल्यान न्यूयॉर्कांत पाविल्ल्या ह्या शिष्टमंडळान दौऱ्याच्या निमण्या पावंड्यात वॉशिंग्टनांत पावचे पयलीं गयाना, पनामा, कोलंबिया आनी ब्राझीलाकूय भेट दिली. भाजपाचे खासदार रविशंकर प्रसाद हांच्या फुडारपणा खालच्या सगळ्या पक्षांच्या शिष्टमंडळ जर्मनीचो दौरो यशस्वीपणान पुराय केल्या उपरांत काल दिल्लीत पावले. आतंकवादा आडच्या शून्य सहिष्णुतेचो भारताचो खर संदेश ह्या शिष्टमंडळान मुखार व्हेलो. आपल्या शिष्टमंडळान फ्रांस, इटली, डेन्मार्क, इंग्लंड, ब्रुसेल्स आनी जर्मनीचो दौरो केलो आनी विदेशी राष्ट्रांनी पहलगाम आतंकवादी हल्ल्याचो निशेध केलो अशें खबराकारां कडेन उलयतना भाजपाचे खासदार रविशंकर प्रसाद हांणी सांगलें. उत्तर सिक्कीमांतल्या चाटिनांत व्हड पावसाक लागून जाल्ल्या भुंयकांपाक लागून तशेंच रस्त्यांची जोडणी तुटिल्ल्यान आडकून पडिल्ल्या 28 जाणांक आनी 20 लश्करी जवानांक काल विमानांतल्यान सुरक्षीतपणान स्थलांतरीत केले. पयल्या उड्डाणांत एका हेलिकॉप्टरान चाटिनांतल्यान 28 नागरिकांक व्हेले, जातूंत 6 भुरगीं, पर्यटक, टॅक्सी चालक आनी सरकारी अधिकारी हांचो आस्पाव आशिल्लो. तर दुसऱ्या उड्डाणांत 20 लश्करी जवानांक वाकयोग ग्रीनफील्ड विमानतळार सुरक्षीत व्हेले. MI-17 हेलिकॉप्टरान चाटिनांत तैनात आशिल्ल्या लश्करी जवानां खातीर गरजेची साहित्य पुरवण केली. सिक्कीम सरकारान भुंयकांपाक लागून प्रभावीत जाल्ल्या लोकांक तात्काळ मजत आनी सुरक्षीतपणान भायर काडपा खातीर हेलिकॉप्टरची वेवस्था केली. हालींच्या काळांतल्या प्रतिकूल परिस्थितीक लागून रस्त्यांची जोडणी आनी वाठारांत प्रवेशांत आडमेळी आयिल्ली. आदले राष्ट्रपती रामनाथ कोविंद हांणी हरियाणाचे राज्यपाल बंडारू दत्तात्रय हांची तोखणाय करतना भौशीक जिणेंत तांचे कोणूच शत्रू नात आनी प्रतिस्पर्धी नात अशें म्हळां. तेलुगू भाशेंत बरयल्लें दत्तात्रय हांचें आत्मचरित्र प्रजाला काथेना आत्मकथा प्रकाशीत केल्या उपरांत रामनाथ कोविंद उलयताले. दत्तात्रय सगळ्यां कडेन इश्टागत भावनेन वावुरता अशें तांणी सांगलें. आदले उपराष्ट्रपती व्यंकय्या नायडू, आंध्र प्रदेशचे मुखेलमंत्री चंद्रबाबू नायडू, तेलंगणाचे मुखेलमंत्री रेवंत रेड्डी, वेगवेगळ्या राज्यांचे राज्यपाल आनी केंद्रीय मंत्री किशन रेड्डी हांच्या सयत वेगवेगळ्या राजकी पक्षांचे फुडारी हे वेळार हाजीर आशिल्ले. गरिबांचे उत्थान आनी गरजेवंतांक मजत करपा खातीर दत्तात्रय हांच्या अथक यत्नांची तोखणाय लेगीत हे वेळार कोविंद हांणी केली. आणीबाणीच्या काळांत तांच्या बंदखणीचो उगडास लेगीत हांणी हे वेळार काडलो. दत्तात्रय हांचें जीण सदांच लोकां कडेन जोडलां आनी राजकी विचारां कडेन लेगीत तांची बांदिलकी तितलीच म्हत्वाची आसा अशें व्यंकय्या नायडू हांणी म्हळां. चंद्रबाबू नायडू हांणी तांचें वर्णन सज्जन राजकारणी अशें केलां आनी 1977च्या चक्रीवादळांत तांणी केल्ल्या सेवेची तांणी तोखणाय केली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात.
तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. महाराष्ट्रातल्या अहमदनगरात DRDO म्हळ्यार संरक्षण संशोधन आणि विकास संघटनेच्या वाहन संशोधन आणि विकास संस्थेन 10 भारतीय उद्देगांक 9 संरक्षण प्रणालींचे तंत्रज्ञान हस्तांतरीत केले. ह्या प्रणालीत रासायनिक, जैविक, रेडिओलॉजिकल, न्यूक्लियर, रेकॉनिसन्स वाहन, माउंटन गन प्रणाली, आतंकवादा आडची वाहनां आणि वज्रदंगल नियंत्रण वाहन हांचो आस्पाव आसा. तंत्रज्ञान हस्तांतरण सुवाळ्यात DRDOचे अध्यक्ष डॉ. समीर व्ही कामत हाजीर आशिल्ले. हे वेळार डॉ. कामत हांणी ऑपरेशन सिंदूर वेळार स्वदेशी प्रणालींच्या बेसबऱ्या कामगिरी खातीर DRDO आनी संरक्षण उद्देगांची तोखणाय केली. संरक्षण संशोधन आनी विकास संघटनेच्या वाहन संशोधन आनी विकास संस्थेन उद्देन्मुख तंत्रगिन्यानात सहकार्य करपा खातीर पुण्यांतल्या COEP तंत्रगिन्यान विद्यापिठा वांगडा एक समजिकायेची कबलात केली. अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रंप हांणी 12 देशांच्या नागरिकांक अमेरिकेत प्रवेश करपाक बंदी घालपाचो दिल्लो आदेश आयज सावन लागू जाता. ही बंदी अफगाणिस्तान, म्यानमार, चाड, काँगो प्रजासत्ताक, इक्वेटोरियल गिनी, एरिट्रिया, हेती, इराण, लिबिया, सोमालिया, सुदान आनी येमेनाचेर लागू जातली. बुरुंडी, क्युबा, लाओस, सियेरा लिओन, टोगो, तुर्कमेनिस्तान आनी व्हेनेझुएला ह्या सयत हेर 7 देशांतल्या लोकांच्या प्रवेशाचेर कांय प्रमाणात बंदी आसतली. ट्रंप प्रशासनान आतंकवाद, वळख पडताळणींतलो इवाड, विजाचो काळ वाडप आनी फावो त्या प्रमाणात गुन्यांवकारी नोंदी नाशिल्ल्यान बंदी घालपाचें कारण आसा अशें म्हळां. कार्यकारी आदेशा प्रमाण हो आदेश राष्ट्राध्यक्षांच्या घोशणे वरवीं जारी केला. केंद्रीय पृथ्वी विज्ञान मंत्री डॉ. जितेंद्र सिंग हांणी काल रातीं मोनाकोंत नॉर्वेच्या आंतरराष्ट्रीय उदरगत मंत्री अस्मंड ग्रोवर ऑकरस्ट हांची भेट घेतली. हे बसकेंत नॉर्वेच्या मंत्र्यांनी जम्मू काश्मीरांतल्या पहलगामांत हालींच जाल्ल्या आतंकवादी हल्ल्या विशीं भारता विशींचो एकजूटपणा उक्तायलो. ते भायर दर्जा नियोजन, आर्क्टीक संशोधन आनी लवचीक नील अर्थवेवस्थे विशीं भारत नॉर्वे सहकार्य खोलायन वाडोवपा विशीं दोनूय फुडाऱ्यांनी मुखेल विचारांचो आदान प्रदान केलो. आंतरराष्ट्रीय योग दीस उत्सवाच्या निमतान अखिल भारतीय आयुर्वेद संस्था योग समावेश ह्या विशयाचेर 3 दिसांची खाशेली अयंगार योग कार्यशाळा घडोवन हाडटा. ही कार्यशाळा भारतीय वेळाप्रमाण बुधवार मेरेन दर दिसा दनपारां 2 ते 3 मेरेन चलतली. लायफ योगा सेंटरचे प्रसिद्ध अयंगार योग शिक्षक अमित शर्मा हांच्या फुडारपणा खाला ह्या सत्रांनी सटीक शरीर, मुद्रा तंत्र आनी मानसीक भलायकी सुदारपाचेर ध्यान केंद्रीत करतले. आयज हरियाणा, चंदीगड, दिल्ली, जम्मू काश्मीर, लडाख, पंजाब, राजस्थान आनी उत्तर प्रदेशांतल्या कांय सुवातींनी उश्णतेची ल्हार येवपाची शक्यताय आसा. हरियाणा, दिल्ली आनी चंदीगडांत कांय सुवातेर रातच्या वेळार हवामान उश्ण उरूंक शकता अशें हवामान खात्यान कळीत केलां. दिल्ली, हरियाणा, पंजाब, अस्तंत राजस्थान आनी अस्तंत उत्तर प्रदेशांत कांय सुवातेर धुल्लाचे वारे मारपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. दर्यादेगे वयल्या आंध्र प्रदेश आनी उत्तर अंतर्गत कर्नाटकांत कांय सुवातेर पावस पडपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायला. नागालँड, मणिपूर, मिझोराम, त्रिपुरा, ओडिशा, पंजाब, अस्तंत मध्य प्रदेश, अस्तंत राजस्थान, अंदमान आनी निकोबार जुंवे, आंध्र प्रदेश आनी भितरल्या कर्नाटकांतल्या कांय वाठारांनी विजांच्या कडकडाटा सयत वादळी वारे मारपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायला. फ्रेंच ओपन सर्तींत स्पेनच्या कार्लोस अल्काराजान काल रातीं जाल्ल्या 5 सेटच्या रोमांचक खेळांत इटलीच्या संवसारीक वस्ताद यानिक सिन्नर हाका हारोवन फ्रेंच ओपन सर्तीचें वस्तादपण मेळयलें. निमण्या खेळांत 2 सेटांत फाटीं पडल्या उपरांत अल्काराजाचो संघर्श जारी आशिल्लो, पूण अल्काराजान ह्या खेळांत 4-8-6, 6-8-7, 6-8-4, 7-8-6, 7-8-6 अशें जैत मेळयलें. आनी आतां खबरो सोंपोवच्या पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. काँग्रेसचे खासदार शशी थरूर हांच्या फुडारपणा खाला सगळ्या पक्षांच्या शिष्टमंडळान अमेरिकेचो दौरो केलो. पुराय सिक्कीमांतल्या भुंयकाप जाल्ल्या वाठारांतल्यान 28 जाणांक आनी 20 लश्करी जवानांक सुरक्षीतपणान काडले भायर. संरक्षण संशोधन आनी विकास संघटनेच्या वाहन संशोधन आनी विकास संस्थेन 10 भारतीय उद्देगांक 9 संरक्षण प्रणालींचे तंत्रज्ञान केले हस्तांतरीत.
अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प हांणी 12 देशांच्या नागरिकांक अमेरिकेत प्रवेश करपाक बंदी घालपाचो दिल्लो आदेश आयज सावन लागू जाता आनी फ्रेंच ओपन सर्तीत स्पेनच्या कार्लोस अल्काराजान काल रातीं जाल्ल्या रोमांचक निमण्या खेळात ह्या सर्तीचें वस्तादपण जोडलें. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागाचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकपाक मेळटले आयज सांजेच्या 6:30 आनी इतल्यान हे राष्ट्रीय खबरापत्र सोंपलें.